London, and it is also a part of UK, which other strategically we can collaboratively do is something which we have discussed. There was a topic of Carnival festival at Sinkeri helipad, which they wanted to conduct, where it was non-commercial but only permission to conduct Carnival, where they have already got the NOC from Taj. Subject to the NOC of Taj, I think this approval has been given for conducting the Carnival festival. Stupa Sports Analytics, ज्यांनी WTT successfully last year केले, they had put up a proposal for financials and a tie-up for the next 2 years. We have approved those commercials and the tie-up for the next 2 years. टुरिझम हा फुडें वता आसतना टेबल टेनीस जावं बाकीचे स्पोर्ट्स टुरिझम आमी प्रमोट करीत आसात आनी ताज्या खातीर आय थिंक वॉट एवर सपोर्ट इज रिक्वायर्ड फ्रॉम आवर सायड टू प्रमोट दीस आय थिंक वी हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड एज वी टॉक अबाउट गोवा बियॉन्ड बीचीस. Very importantly is the three main parts, the events which mean a lot to Goa. ते आज डिस्कशनाक सगळे म्युनिसिपल काउन्सिल्स आणि तांचे इलेक्टेड कमिटीज अंडर द म्युनिसिपल काउन्सिल्स फॉर कार्निवल, शिगमो आणि शिव जयंती वर इन्वायटेड टुडे. चडशे चेअरपर्सन्स नाल्यार CEOs अलॉंग विथ आमचो आज जॉशुआ MLA ऑफ म्हापसा कॉन्स्टिट्युएन्सी, तसोच बाब रोहित मोन्सेरात मेयर ऑफ पणजे आशिल्लो, तसोच रितेश नाईक ऑफ चेअरपर्सन ऑफ पोंडा म्युनिसिपल, अशेच विविध एरियेचे सगळे, दामोदर शिरोडकर ऑफ चेअरपर्सन ऑफ मडगांव, असे बाकीचे सगळे जे आयिल्ले तांचे कडेन चर्चा जाली आणि द इव्हेंट्स हॅव बीन फ्रोजन. कार्निवल डेट्स, कार्निवल आमी 10 तारखेक सुरू जातलो पणजे, 11 तारखेक मडगांव आसतलो, 12 तारखेक वास्को आसतलो आनी 13 तारखेक म्हापशा आसतलो. हे 4 दीस आमी कार्निवाल मनयतले, स्टार्टींग फ्रॉम पणजे, मडगांव, वास्को आनी म्हापशा. आनी लास्ट इयर प्रिकर्सर इव्हेंट कसो परवरी जो केल्लो तो 1 दीस पयलीं जातलो. सो इव्हेंट स्टार्ट्स फ्रॉम 9th अँड गोज अप टू द 13th आणि 14 तारखेच्यान लँड पिरियड सुरू जाता. सो ताज्या खातीर कार्निवलाच्यो सगळ्यो गजाल्यो जावन रिस्पॉन्सिबिलिटीज करून खास करून वी हॅव व्हेरी मच क्लियर दॅट एवरी म्युनिसिपल कावन्सिलाक रिक्वेस्ट केल्लें आसा की जाता तितले ट्रेडिशनल आमचें जें आशिल्लें ते ट्रेडिशनल इव्हेंट तुमी तसो फॉलो करचो. आणि पणजे जंय आमी डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम पार्टिसिपेट्स बाय हॅविंग देअर एजन्सी डू द कार्निवल, तांकां पणजे कावन्सिलाकूय सांगिल्लें बाब रोहित मोन्सेराताक की टू एन्श्योर दॅट द कमिटी अपॉइंटेड will be proactively participating to carry out a signature carnival for as it starts to announce कित्याक ताज्यातल्यान जे सुरू जाता पर्यटक देशाचे इंटरनॅशनल आनी डॉमेस्टीक येता आनी ताज्या खातीर आमचें ट्रेडिशन, आमचें कल्चर जे पयलींच्यान सुरू जाल्लें ते एखादी दाखोवपाची सण लास्ट इयर तांणी प्रयत्न केल्लो, अंदू ताजेरूय आनी इम्प्रोवायज करचो म्हणून हे 4 दिसाचो आमी कार्निवलाचें जालें. शिव जयंती आमी एनावन्स केल्लें, मुख्यमंत्री उलयल्लो की जशें आमी स्पिरिच्युअल टुरिझमाचेर उलयतात, छत्रपती शिवाजी महाराजाची जी काणी आशिल्ली 350 इयर्स जे आज ह्या वर्सा जाता राज्य अभिषेकाचे कोरोनेशनाचे, ते सेलेब्रेट करपाक ह्या वर्साक आमी डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझमान एक फुडाकार घेतिल्लो आसा. ताज्या खातीर पणजे, मडगांव, म्हापशा, मोर्मुगांव, पोंडा आनी सांखळे हे 6 जाग्यांचेर we will be supporting this particular municipal councils and their respective committees with a one-time grant of 5 lakhs rupees each to ensure that they scale up the Shiv Jayanti festival in 2024. आमचो मेन इव्हेंट जो आसा छत्रपती शिवाजी महाराजाचो आनी पूर्ण काणी ती पूर्ण म्हाका त्या दिसा 19 फेब्रुवारीक आमची सांची बिचोले मतदारसंघान जातली, वेर बिचोलेम तालुकान आमी थंय करतले, विच विल बी द मेजर वन एज फार एज छत्रपती शिवाजी महाराज स्टोरी गोज अँड द फेस्टिवल गोज. सो थंय मनयता आसतना आमी बिचोले सोडले जाल्यार पणजे, मडगांव, म्हापशा, मोर्मुगांव, पोंडा आनी सांखळे ह्या 6 स्थानाचेर शिव जयंती मनोवपाक आमी म्युनिसिपल कावन्सिलाक सपोर्ट करतले. अँड वी हॅव आस्क्ड देम टू डू देअर बेस्ट टू गिव अ प्रॉपर ट्रिब्यूट टू छत्रपती शिवाजी महाराज इन द 350th इयर ऑफ हिज कोरोनेशन. तांच्या भितर 19 तारखेक आमचो मेन इव्हेंट बिचोले आसतलो. सो म्युनिसिपल कावन्सिलाक तांकां रिक्वेस्ट केल्लें आसा की तांची तारीख, तांचो प्रोग्राम आनी डिटेल्स तांणी आमकां डिपार्टमेंटाक दिवचे, जातूंतल्यान तांकां आमी सांगलां प्रिकर्सर कशें 16, 17, 18 सानवाळा
ते ह्या म्युन्सिपाल्टीन नाल्यार हातून तांणी वांटून घेवचे आनी 19 तारखेक सगळ्यांनी बिचोले येवचे. ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयच्या लोकांक अलॉंग विथ आवर चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत take this opportunity to invite you on 19th at 4 p.m. at Bicholim as we celebrate this event in a big way in through tribute to Chhatrapati Shivaji Maharaj. तिसरो आशिल्लो आमचो शिगम्याचो. शिगमो फेस्टिवल एवरी इयर आमी बऱ्या हातून मनयता. आमचे दायज आमी म्हणटा आनी आमचे कल्चर आनी बाकी सगळें दाखोवपाचो जो प्रयत्न आसता तातूंत चित्ररथ जावं, रोमटामेळ जावं, फोक डान्स जावं आनी इंडिविज्युअल फॅन्सी ड्रेस जावं, सिनियर नाल्यार ज्युनियर कॅटेगरी खूब दबाज्यान लोक गोंयचे लोक पार्टिसिपेट जाता आनी एक खरें गोंयकारपण थंयच्यान कल्चर आमचो ट्रेडिशन तांचो दाखयतात आनी ते पळोवपाक परत पर्यटक आमचे ह्या देशांतले तशेंच इंटरनॅशनल खूब जाण येतात ओन्ली टू सी दीस फेस्टिवल. वी एज इनक्रेडिबल इंडिया वी टॉक अबाउट डिफरंट कल्चर्स, डिफरंट फेस्टिविटीज आनी शिगमो इज अ व्हेरी युनीक फेस्टिवल ऑफ गोवा. जी हिस्ट्री आशिल्ली तातूंतल्यान जो आमी आज शिगमो सेलिब्रेट करता तो ह्या वर्सा 26 तारखेच्यान सुरू जातलो, 26 मार्च आनी 8 एप्रिलाक सोंपतलो. सो जवळ जवळ 14 दिसान जवळ जवळ 18 जाग्यांचेर हो शिगमो मनयलो वतलो. जातूंतल्यान मेजर टावन जे आसात पणजे, मडगांव, वास्को, म्हापशां, पोंडा सोडले जाल्यार मायनर सेंटर्स जे आशिल्ले केपें, बिचोली, वाळपय, काणकोण, कुडचोरें, कुंकळे, सांगे, पेरने, सांखळे, धारबांदोर, शिरोडा, पर्वरी, कलंगूट हे सगळे एरियेनी डेट्स हॅव बीन ऑलरेडी इयरमार्क्ड. तुमकां सगळ्यांक डेट्सूय दितले. सुरवात फोंडेच्यान 26 तारखेक शिगमो सुरवात जातली. उरिल्ले डेट्स तुमकां आमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान सगळ्यो वतल्यो. द कॅलेंडर ऑफ इव्हेंट्स वेर इवन टुरिस्ट हू आर कमिंग कॅन गो ऑन दॅट पर्टिक्युलर डे आनी त्या कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवंक शकतात. अंदू आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी प्रायज मनी हॅड टू बी रिलुक्ड एट आनी ताजे खातीर आज आमी एनावन्स करता आसतना तांचे कडेन चर्चा करून तांची कळ समजून, कित्याक रोमटामेळ बी म्हणलें जाल्यार खुबशे भुरगे, खुबशे युवा पिढी पार्टिसिपेट जातात आनी तांकां शेवटी येदे व्हडले रोमटामेळ करून समज प्रायज मेळूं न मेळूं वी ऑलवेज कन्सिडर पार्टिसिपेशन टू बी द क्रायटेरिया टू एन्श्युअर दॅट यू कम वीथ दॅट शोकेसिंग ऑफ युअर कल्चर. ताज्या खातीर फोक डान्स, चित्ररथ, रोमटामेळ आनी इंडिविज्युअल फॅन्सी ड्रेस प्रायजीस आमी सगळे रिवर्क केल्ले आसा. जो फर्स्ट प्रायज चित्ररथाचो 60,000 आशिल्लो तो 75,000 75,000 रुपीज केल्लो आसा. रोमटामेलाचो फर्स्ट प्रायज 35,000 आशिल्लो तोय 75,000 केल्लो आसा. फोक डान्स 20,000 आशिल्ले ते 25,000 केल्लो आसा फर्स्ट प्रायज. इंडिविज्युअल फॅन्सी ड्रेस सिनियर कॅटेगरी 7,000 आशिल्ले ते 10,000 रुपया केल्या आनी इंडिविज्युअल फॅन्सी ड्रेस ज्युनियर 2,500 आशिल्ले ते 5,000 केल्या. हे तुमकां हांवें जे प्रायजीस सांगल्या आर द फर्स्ट प्रायज वीच वील कम आनी कॅटेगरी वायज ताजे प्रमाणेच त्याच लेवलाचे स्केल अप करून सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ प्रायज वी वील कॅल्क्युलेट एंड अनाउन्स अलॉंग वीथ 5 कॉन्सोलेशन. इंडिविज्युअल फॅन्सी ड्रेस आनी ज्युनियर आनी सिनियर कॅटेगरीक तिनूच प्रायजीस आसताले. सो वी हॅव टोल्ड देम टू मेक इट सिमिलर एंड मेक 10 प्रायजीस अवेलेबल फॉर इंडिविज्युअल फॅन्सी ड्रेस, सिनियर आनी ज्युनियर कॅटेगरी. हे सोडलें जाल्यार मानधन सगळे ग्रुपांक दिवचे अशें मुख्यमंत्री विचाराचो आशिल्लो आनी आमी विचाराचे आसा आनी ती चर्चा करून आज वी हॅव सेड की द पीपल वील पार्टिसिपेट इन ऑल 5 टाउन्स मेन सेंटर आनी मिनिमम 50% ऑफ मायनर सेंटर्स दे वील बी एलिजिबल फॉर 10,000 रुपीज पर इव्हेंट. तो चित्ररथ जावं नाल्यार रोमटामेळ जावं ह्या कॅटेगरीक 10,000 रुपया दिले वतले. जातूंतल्यान तांणी कंपल्सरी 5 टाउनान पार्टिसिपेट जावंक जाय आनी मिनिमम 50% ऑफ द बॅलन्स मायनर सेंटर. सो एक बूस्ट सगळ्या लोकांक जांकां प्रायज मेळना तांकां हे दितले. जांकां प्रायज मेळटा तांकां ही गरज आसची ना, पूण जांकां प्रायज मेळना तांकां हो ग्रांट कसो दिल्लो वतलो. रेस्ट ऑफ दीस थिंग्स एज फार एज शिगमो इज कन्सर्न सगळ्यांक सांगलां की एकामेकाक समजून घेवचें. तशेंच सगळ्या रोमटामेळ चित्ररथांक समजून घेवचें, कित्याक जे 2-2 इव्हेंट शिगम्याचे एक जाग्यार जातले जाल्यार दोनूय जाग्या वयले लोक रावतात आनी ताजे खातीर वील बी हॅविंग टू सी दॅट द कमिटीज अपॉयंटेड वील हॅव टू प्ले व्हेरी प्रोएक्टीव रोल टू एन्श्युअर की जंय 2 जाग्यांचेर आसा
ते जबाबदारीन आपलेच मतदारसंघ पावोचो न्हय जाल्यार फुडलोय मतदारसंघाक त्या टायमार पावपाक तीच कळ तांची आसची हें आव्हान आज केल्लें आसा. आनी तुमकां सांगपाक खोशी भोगता की जो आमचो मेन इन्फ्रास्ट्रक्चर एक्सपेंडिचर आशिल्लो जो आतां पर्यंत तितलोच आशिल्लो तोय वाडयला. प्रायज मनी तुमकां सांगलें. आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर एक्सपेंडिचराक पणजे आमी 21 लाख दिताले ते अंदू 25 लाख केल्या. मडगांव, वास्को, म्हापशा, पोंडा मेन सेंटर्स आशिल्ले ते 11 लाख आसताले ते 15 लाख इन्फ्रास्ट्रक्चर पर सेंटर केल्लो आसा. आनी मायनर सेंटर्स जे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चराक आमी 7 लाख दिताले ते ईच सेंटराक 10 लाख रुपया दिवपाचे केल्ले आसा. सो इन दीस सिक्वेन्स लॉट ऑफ पीपल जे तांकां जमना नाजाल्यार कळना इट इज अ बूस्ट फॉर द यूथ and for everybody to ensure that festivities are taken on a larger scale. जेन्ना आमी गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणटा आनी फेस्टिवल्स एक मेजर डोमेन आसा जो आमी प्रमोट करतात त्या खातीर आमी हे इव्हेंट गांवांनी वता आसतना सुद्दां आनी गोंयकारपण खऱ्या अर्थान दाखयता आसतना आपले कल्चर आपले ट्रेडिशन दाखयता आसतना आमचो हो प्रयत्न ह्या हाजेर हे तिनूय फेस्टिविटीजाचेर कार्निवल, शिगमो आनी शिव जयंतीचेर आसतलो. हे इव्हेंट्स डेट वायज कॅलेंडर जो आसा तो आमचे डिपार्टमेंट तुमकां फाल्यां पर्यंत नाल्यार आज सांजवेळ पर्यंत दितले रिगार्डींग शिगमो स्टार्टींग कार्निवल आनी शिव जयंती तुमचे कडेन सांगिल्ली आसा. थँक्यू.